कितक्या मतांनी लीड येयला तूं? हांव 106 मतांनी लीड येयलो. पूण तेच्या पयलीं हांव आमचे ऑनरेबल MLA बाबूश मोन्सेरात हेका थँक्यू म्हणटा, कारण तेणें म्हाका ऑपॉर्च्युनिटी दिली त्या पॅनलार बसपाक आनी जो म्हाजो विश्वास दवरलो आनी म्हाका दिसता तो सार्थ केल्लो आसा. तेच्या खातीर आनी एकदां आमच्या MLAक हांव देव बरें करूं म्हणटा. हांव 106 मतांनी जिखला, पूण म्हाजें एक्सपेक्टेशन मातशें चड आसलें. तेच्या खातीर मातसो म्हाका मातशी हें कशें जालें की आनीक थोडी मतां घेवपाक जाय आसली, पडोवंक जाय आसली, पूण ती कित्याक कमी पडली तेजेर हांव डेफिनेटली विचार करून आनी हेच्या पेक्षा बरें काम करून ती मतां परत घेवपाचो म्हजो प्रयत्न आसता. तुजो वॉर्ड चेंज जाल्लो काय डिलिमिटेशनाचो कितें फरक पडला तुका? तेजो कांय फरक पडोंक ना. तेजो कांय फरक पडोंक ना. मे बी हांवें म्हाज्या परीन लोकां कडेन प्रयत्न केल्लो. लोकांक आय डोंट नो, म्हाज्या अगेन्स्ट खूब अपप्रचार चालू आसलो, पूण हांवें केन्नाच खंयचो स्टेटमेंट जावं कांय करूंक ना. चड अपप्रचार म्हाजो चालू आसलो, करपाचो प्रयत्न जालो आनी तो म्हाका दिसता थोड्या प्रमाणान लोकांक मे बी हांव नको कांय सांगूं शकना. तुम्ही आता 5 वर्सां नासले ना, हय. गेले 5 वर्सां ते ह्या कामाक उणे पडले दिसता तुमकां? ना, डेफिनेटली कामाक उणें पडपाची गरज ना. 5 वर्सां दुसरो कावन्सिलराक चान्स पडलो न्हू, ऑपॉर्च्युनिटी मेळिल्ली, तेणें काम केल्लें न्हू, तेणेंनी काम केल्लें, काम करूंक ना अशें नासलें. आय डोंट नो हांव कित्याक ह्योय कशें आसता, वाड्या वयल्योच हें आसता. गेल्या हेका कोण आसलो तुमचो? गेल्या वाड्यार आमच्या त्या विठ्ठल आसलो, विठ्ठल चोपडेकर. विठ्ठल चोपडेकर. सो तेजो सपोर्ट मेळ्ळो तुका? हय, डेफिनेटली तो फूल टायम म्हाज्या वांगडा आसलो. विठ्ठल चोपडेकराचो सपोर्ट मेळ्ळो तुका? शुभम येस, थँक्यू. ओके, शुभम बाब तुमकां कितें सांगपाक जाय तुमची शुभम, तूं अपप्रचार खूप चाललेलो, चेंज जाय म्हणून. कारण हांव 3 फावटी कंटिन्यू निवडून येयल्या उपरांत तर त्या अपप्रचाराक म्हजे वोटर बळी पडोंक ना. म्हाका बऱ्यांतले बरी पैकी लीड दिवन म्हाका निवडून हाडल्या बद्दल हांव पयल्यान पयलीं म्हाज्या सगळ्या वोटरांचे आभार मानता. म्हजे सगळे लिडर्स, आमचे बाबूश मोन्सेरात, मेयर आमचो प्रदेशाचो अध्यक्ष दामू नायक आनी आमचे चीफ मिनिस्टर हेंचे सगळ्यांचे पार्टीचे आभार मानता. आनी कार्यकर्त्यांच्या बळार ही हांवें जैत मेळयलें, त्या खातीर कार्यकर्त्यांकूय आभार मानता. शुभम, एक मिनट. असो विशय आसलो की तुमी पयलीं भायच्या टायमा वयले BJPचे हे आसलो कार्यकर्ते, मागीर असो तुमचेर आरोप जालो की तुमी पार्टी वांगडा आसले, पूण तुमी ते जो कॅडर आसलो हे सोडून तुमी बाबुशा वांगडा गेले, असो एक तुमचेर आरोप आसलो. ही सारकी पूर्ण चुकीची गजाल आहा. हांव 1994 32 वर्सां पयलीं भारतीय जनता पार्टीन जॉयन जाल्लो. तो आयज मेरेन थंयता, पूण जो BJPचो मुखेल हे म्हणून BJP म्हणून जो भायल्यान मिरयता पळय, तो पार्टी सोडून गेल्लो आहा. तो इंडिपेंडंट आसा, आमी ना. हांव आसा थंयच आसा. अपप्रचार तेणें केल्लो आसा. सो 94तल्यान ज्या जाग्यार हांव आसा पळय थंयच हांव आसा. हांव खंयची पार्टी सोडून वचना, हांव आसा थंयच आसा. आनी त्या खातीर लोकांनी म्हाका परतो प्रतिसाद दिल्लो. सो एक हें आसलो की चेंज तुमी आतां म्हटलें की लोक म्हणटाले की चेंज जाय असो प्रचार जाता. सॉरी, हां, जो आमचो ओपोजिशन जाल्लो बद्दल चेंज केन्ना म्हाका बसता, जेन्ना करप्शन केला तेन्ना चेंज करप बसता, जेन्ना काम करना तेन्ना चेंज म्हाका बसता, जेन्ना पयलीं नॉन परफॉर्मिंग आसता तेन्ना चेंज करप बसता, जावं तेजे कितें तरी अशें भ्रश्टाचाराचे आरोप दिता तेन्ना चेंज करप बसता न्हू. हांगा कांयच ना तशें. कितके मार्जिनान येयलो तो? ऑलमोस्ट 100+. 100+. 90 समथींग इनवॅलिड वोट. म्हणजे गेल्या हेच्या पेक्षा अंदू तुजे मार्जिन वाडले काय देंवले अशें दिसता तुका? गेल्या फावटी म्हाका आतां एक्झॅक्ट खबर ना, पूण म्हाजी कम्फर्ट जो हांवें केल्लो पळय तितून सारको कम्फर्टेबली येयलो. डे 1 पासून हांव सांगतालो की हांव जिखता म्हणून, आनी हांव जिखता. म्हजे घर स्किमीचो फायदो जालो? म्हजें घर तुजें घर सगळें आमचेच तें आतां आमी जिखले, मागीर सगळें पळोवया. सर, वॉर्ड नंबर भेटला? वॉर्ड नंबर 20. काम करपाक 5 वर्सां